आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू प्रेतीच्या भावा भयणीनो, आमी सगळीं यात्रेकारां एका जाग्यार रावन पूण एके सुवातेर तावन दुसरे सुवातेर, एका गांवांत तावन दुसऱ्या गांवांत व एका देशांत तावन दुसऱ्या देशांत वेगवेगळ्या कारणां पासत वेता. शेकीन संवसारांतली यात्रा सोंपतच आमी स्वर्गार वचूंक जाय. जी दुसऱ्या जाग्यार तावन आमच्या गांवांत येतात तांकां आमी स्थलांतरीत भाव भयणी म्हणटात. आयच्या चवथ्या नोवेनाचो विशय स्थलांतरीत भाव भयणीचें खालदेपण सांबाळून तांकां समाजीक गोरवांचो थिरावया. हो विशय मनांत दवरून स्थलांतरीत भावा भयणीचें खाशेलेपण सांबाळूंक आनी तांचो समुदायीक गोरवांचो थिरावंक सान फ्रांसीस झेवियराच्या मजतीन कुर्सार केलायलोल्या जेजू लागीं ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. प्रेतीच्या बाबा भयणीनो, ह्या बलिदानांत वांटो घेतना हाचो सेवाधर्म आमकां उगडास करता. मायग्रंट बाबा भयणां हो तांचो समुदाय सांबाळून कितें भाशेन तांकां आदाराची जावंक आयज आमकां उलो करता. गोरवाशान थिरावंक उलो करता. मनीस बाबा भयणीनो, गांवांत गांवांत वाड्यान वाड्यान देसान देसान सगल्याक तावन केरीत भाशेन आमची आमी पयण करता, यात्रा करता. आनी ही आमची यात्रा जिविताची करतना बाबा भयणीनो, दर एक मनीस बरें तशें वायट जिवितांत आपणायता, बरें तशें वायट करता. बरें केल्ल्या खातीर देवाक दिनवासुया. मनशाक कशी ओसकोत साबार पावट बाबा भयणीनो आमी चुकल्या. देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं दूख धरून हांव पातकी स्वर्गपेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो हांव सारून सांगता. मनांत शिरून मनांत सारून वायट करून बरें करून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. देवाचो पवित्रस्थान सांगपाचें सगळ्या देवतां आनी भोवतां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पा देवा लागीं विनंती करात. स्वर्गवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. आमच्यो गरजो आमची मागणी बापाक भावया. प्रेतीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारून तुज्या पुताक जमणीत उबारचो आनी ताणें तुरसाचे वळवळे आनी हिणपण भोगचें म्हूण अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो घुटवळतून तुजो अप्रुमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सोबिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. लोक घंटीच्या
पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरसाक ओर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतली भायर वचून जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. ती देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? ह्या अरण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय, ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकांक मोदी उज्याचे सोरोप धाडले. लोकांक चाबून ताणें इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइसेसाक सांगूंक आयलो, सोर्वेस्पोराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केले. सोर्वेस्पोरान आमचे सोशिल्ले हे सोरोप पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनंती कर. मोइसेसान पोरचे खातीर विनंती केली आनी सोर्वेस्पोरान असो ताका जबाब दिलो. तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चापलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी सोरतोर कोणाक सोरोप चापलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सोर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. सगळीं म्हणुया, सोर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरची. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब. सोर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली आनी काळजान थावन ताची शीं परतताली. तेन्ना देव आपलें खडोक म्हूण, परमेस्पोर आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब. सोर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडा पुरतें मात तें तांचें उलोवप, तांच्या ओटांची उतरां फटकिलीं. ताका दिल्लें उतर काळजान ती सांबाळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब. सोर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोणवाळायेन तांचें पातक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दोमावन दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब. सोर्वेस्पोरान केलां तें कधीच विसरूं नये. भागीवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलोली चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, जेजू क्रिस्त देवाच्या सोयबाचो. तरी ताणें ही देवाची गोद आशेवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. मनशा भाशेन जीव त्या वोर तो कालतो जालो
मोरो पोरयान आनी खुर्सा मोरो पोरयान घालतो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार संवसारांत आनी पातालांत आसलोल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवां दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्बोर म्हूण सगळे रोचणेन परगडचे. देवाचें उतर हें. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. सोम्या जेजू क्रिस्ता नोमान गोंदोन मोहिमा स्तुती दिनवास तुका. तुज्या कुर्सा वरवीं संवसाराची तुवें दोयेन सोडवण केली. Sorres por tumce soveasu. Zoma por mori Jesu Christa ce shohu vortoma. जेजू निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गार तावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चोडूंक ना. जसो मोइजेसान अरोण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास देंवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भयणी भावांनो, आयज आमी सान फ्रांसीस शावेराच्या 4थ्या नोवेनान आमी आसा आनी आयच्या नोवेनाचो विशय स्थलांतरी भाव भयण्याचें खाशेलेपण सांबाळूंक तांचो समुदायीक बोरवांसो ती रावया. मोगाळ भयणी भावांनो, ह्या संवसारांत आमी सगळीं यात्रेकारां आनी यात्रेकारां म्हणटूच देवान आमकां सगल्यांक पाठयल्यान बऱ्या बेसांवांनी देण्यांनी भरल्यात आनी ही बेसांवां आमी बरे तरेन वापरून आमकां सगल्यांक परतून तो आपोवचो आसा. म्हणटूच जी बेसांवां आमकां देवान फावो केल्यात ती ह्या संवसारांत आमी बरे तरेन वापरूंक गरज. आमी यात्रेकारां म्हणटूच कांय जाणां आमी स्थलांतरी भाव भयणां जातात, जे बरी आमच्या फामिलीची सेवा करूंक आमी दुसऱ्या गांवांत एक सर्वीस सोदूंक वेतात. तेच बरी एक तरणाटो कसो आपले शिकोप करूंक दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या देशांत वेता आनी तेच बरी आपलो नवो संवसार सोडूंक तोय बी दुसऱ्या गांवांत वेता. आनी ही भावार्थाची, बोरवाशाची आनी काळजीदारपणाची यात्रा ती सगळी चलतात. आयज आमी सान फ्रांसीस शावेराचे जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमी एके भाशेन म्हणूंक जाता तो एक स्थलांतरी भाव कसो आसलो. आपले देवान दिल्लें आपोणे ताणें स्विकारून देवाचो वाव ताणें आपल्या हातान धरून आपलो गांव, आपली भास, आपली संस्कृताय ताणें सोडून तो वेगवेगळ्या देशांनी भोंवलो
आनी आमी जाणाव तो आमच्याय गोंयांत येवन आमची संस्कृताय, आमची भास, आमच्यो सगल्यो चाली रिती ताणें आपणायल्यो. ताचे एके बरयलेले चिटीन आमकां अशें मेळटा. इंग्लीश भाशेन तो म्हणटा, I leave all that is mine to find Christ in those to whom I send. म्हणजे म्हाका धाडल्या ताच्या जिवितान क्रिस्ताक सोदून हांव म्हजें सगळें सोडून दिता. आनी खरेंच मोगाळ भयणी भावानो, हें सगळें आमच्या भाग्यवतान आमचे पासत केलें. आनी गोंयान ताणें भावार्थ परगटलो देखून आयज आमी सगळीं हांगा जमल्या ताचो भावार्थ आमी सोबे माजार परगटूं. आयच्या काळार आमी पळयता जायतीं स्थलांतरी भाव भयणां आमच्या गोंयांत आसात. आनी आमी जाणाव जायतीं भाव भयणां जायते कोश्ट त्रास आडखळ्यो तांच्या जिवितान आसात. तर आमी तांकां कोण भाशेन आदार दितल्यो, आमी तांचे पासत कोण भाशेन ताळो उबारतल्यो आनी तांकां फावो त्यो सवलती आमी कशे भाशेन निर्माण करतल्यो तें आमी आमच्या जिवितान नियाळूंक गरज. आनी आयज आमी सान फ्रांसीस शावेराचे नोवेनाक भाग घेतना आयचो विशय मनान दवरून पयले सुवातेर आयज आमी स्थलांतरी भाव भयणां सांगाता बोरवाशाची समुदाय बांदुया. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयलां इस्रायल पोरसा एक स्थलांतरी भाव भयणां कशी आपल्या फावो त्या जाग्यार भासायल्ल्या जाग्यार ती वेताली. जेन्ना ती वाटेर आसली तेन्ना ती देवा आड गुणगुणूंक लागतात. आनी आमी पळयता देव सोरोप धाडून जायत्या जाणांचो नाश जाता. आनी शेकी ही इस्रायल पोरसां आपले पातळ कळकून घेता आनी देव मोजेसा व्हडली पितूळचो सोरोप उबारून तांकां भोगसणे फावो करता. तेच परी मोगाळ भयणी भावानो, आयच्या समाजान जायतीं स्थलांतरी भाव भयणां जायते कश्टांक सांपडटात. आयज मोइजेसा भाशेन आमी तांकां एक ताळो जावंक गरज, आमी तांकां आदार दिवंक गरज. तांच्या कश्टावतल्या जिवितान तांचे सोवे आमी आसूंक गरज. आनी दुसरे सुवातेर आयज आमी किरीत भाशेन पवित्र क्रुसाची आमी परब समोरुंकताना आयची दोनी दुसरी आनी शिव वर्तमान आमकां सांगता. जेजू देव जावनूय ह्या संवसारांत आयलो, आपले मुण्यारपण ताणें परगट केलें, दोयार कोडण्यो आमकां शिकयल्यो आनी शेकी तो आमचे पासत कुर्सार करून ताणें आमकां आपलो मोग उक्तो केलो. तर मोगाळ भयणी भावानो, होच मोग आमी आमच्या स्थलांतरी भाव भयणां थंय आमी दाखोवंक गरज. जेन्ना ती कश्टांक सांपडटात, जेन्ना तांकां कसलीच सर्वीस आसना तेन्ना तांकां आमी आदार दिवंक गरज. आनी आमच्या घरा सामकार आसलेल्या स्थलांतरी भाव भयणांक आमी एकठांय करून तांकां आमच्या समुदायेन आनी हेर दुसऱ्या कार्यावळीन आमी भाग घेवंक तांकां आमी आमचो मोग उक्तो करूंक गरज. तर मोगाळ भयणी भावानो, ह्या आयच्या चवथ्या नोवेनाक आमी भितर सरतना आमी किरीत भाशेन मागुया. थोड्याच वेळान ह्या आल्ताराचेर जेजू हाजीर जातलो. जेजू लागीं आमी मागुया, ज्या आमच्या गोंयांत जी स्थलांतरी भाव भयणां आसात तांकां आमी बरे तरेन मानान लेखून तांचे सवे जायतीं बरेपणां उत्पन्न करून आयच्या मिसा भेटेन आमकां देवाची कृपा आनी गोठाय मागुया. उबी रावुया. बाबा भयणीनो, आमच्यो गरजो, आमची मागणी ह्या वेळार बापाक उबारुया. कोविड सोबेच्या फुडाऱ्यांनी स्थलांतरी भावा भयणीचे
खाशेलपण सांबाळून तांचो समुदायीक बोरवासो थारावंक आपल्या प्रवचनांतल्यान तांचे पासत आपलो तालो उबारूंक प्रयत्न केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी वडिलांनी स्थलांतरी लोकांक फावो त्यो सवलती दिवंक आनी तांचे हक राखूंक आनी कायदे काडटा ते सगळ्यांच्या बऱ्यापणा पासत काडूंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. संवसाराच्या वेगवेगळ्या जाग्यांचेर झूज चालूच आसा. ह्या झुजांक लागून जो लोक स्थलांतर जाला तांच्या देशांत शांती येवंक आनी त्या लोकांक परतून आपल्या गांवघरां शांतीन जिवंक मेळून बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आमच्या शिक्षणीक खात्यांनी स्थलांतरी लोकांचे आनी तांच्या भुरग्यांचे खाशेलेपण वळखून घेवन तांचो समुदायीक बोरवासो थिरावंक तांकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. सर्वेस्परा देवा दोनिया ही दोयेन केल्ली आमची मागणी आयक. दोनिया आनीकूय जायते आमकां मागचें आसा. तुज्या आदारान तुज्या सहकारान आमकां तें फावो कर. क्रिस्तांवाच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बाबा भयणीनो मोजा आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचे बलिदान करून जेजून सगल्या मनशा कुळाक पातकाचे बोगसणे जडून घेतले. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतले मानून घे. सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आपची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं मनशा कुळाची सोडवण
खुर्साच्या रुखा तावन थारायली. रुखांतावन मरण उपजोले, रुखांतावन जिवीत उपजोले. रुखा वरवीं देंवचार जैतवन जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जालो. ही तुजी मोगाची येवजण देखून खुर्सार जैतवन जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूता आनी स्वर्गीच्या सगळ्या सोदरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचे कीर्तन निरोन तोरी एकाच ताळ्यान आमी गायताव. पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सुसून वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तो आपल्या शिसाक दिवन म्हळे, ओ तुमी सोबेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणले, तुमी सोबेस्त घेयात आनी आपले पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करोराचे रगत. पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोबेस्त मनशा पासत ते बारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासताव. आनी जेजूची कुळान रगत शेवतल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिओ आमचे भगवंत बाप्पा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बाप्पा आनी सगळ्या यात्रिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. नवजीवनपणाचो बोर वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. अंकवार मारिये देवाची माई संगाती, भाग्यान जुजे तिचो पोती, भाग्यान धर्मदता आनी सगळ्या भाग्यवंतां संगाती तुका मानवल्यान सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या बापा भयणीनो, आयच्या दिसाक मायग्रंट भावा भयणांक तांचे खाशेलेपण ओळखून घेवन तांचो बरवसो थिरावून आयच्या दिसाक आमकां उलोवप. दरेकली आमी मायग्रंट कशी ह्या संवसारांत जियेतना आयच्या दिसाक सगळ्यांक एक एक नदरेन पळोवन देवाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सुजीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कृशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमचे चुकलोल्या शिकाव, अशी आमची पातकां रोस आनी आमकां तारखेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान पावतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतांतली वाटाय. सौम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धरून दुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जो जियेता आनी राजभर चलयता सासनाच्या सासना. सौम्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची संसाराची पापणी आमची काबूल कर. देवाची श्री संसाराची पापणी आमची काबूल कर. देवाची श्री संसाराची पापणी आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्याक ती सगळी सुभागी. बाबा भयणीनो, कॅथोलिक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला. फक्त तांणीच कोमन्यांक घेवन दोनूय बाजूनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to the both sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Zabut
आमचे दोळे दाबुया आणि ओकेपण सांभाळुया. काळजात शिवलोल्या जेजूचे आसने अनुभवुया आणि ताका दिन वसूया. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता क्रुसार उमखळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सातावन उपजतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं कालतिकायेन मागता. तुजो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मातशी बसूया. आईची मिसाची भेट समोर उरलेल्या फादर एमेरिको रॉड्रिगीस आणि देवाची उदराची मोडणी केल्ल्या दियाक केंजॉय फेर्नांदीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायन मंडळाक आमचे दिनवास. आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 14वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6 वाजता 7:15 8:30 9:15 11 3:30 5 आणि 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्या बाजलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आणि सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचून येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आणि सांजेचे 3 ते 5:30 मेरेन. तुमी बागयोन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमाव घेवून भायर सरतना थंय आमचे दियाग्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात धरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेन पवित्र संस्काराची पुजवण जाता. थंय तुमी जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. आयज 9:15 वाजता अंतर धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. ते खातीर 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. मेळावो सोमतोस 12:15 मीस आसतले. 29वेर सगल्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयल्लो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकांक पासून मागूंक किरीत भाशेन आमी मागतले. 29वेर 12:15 वरांचेर मराठी मीस आसतले. 30वेर हे भाशेन मिसां जातली. 9:15 कॅनन्स मास आसतले. 11 वरांचेर तामील मास आसतले. 12:15 वरांचेर मलयालम मीस आसतले. आनी 2 वाजता सगल्या स्थलांतरी मायग्रंट भावा भयणांक हिंदी भाशेंत मीस आसतले. ह्या मिसाचे भेटेन भक्तीपणान भाग घेतल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस कुटुंबा पासून भेटयला. आमी सगळीं उबी रावया. सान फ्रांसीस शावेराक मागणी. बरोबर बागयोन फ्रांसीस शावेरा जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासून बापान तुका स्वर्गान मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. त्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासून तुजी विनंती मागता. सोनेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजी विनंती ते शांती पावय म्हूण मागता
आनी सोडटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकणटा आमेन. फुलां भेटोवंक व फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदता जाल्यार बाजलिकेच्या लिटरी डेस्कार व कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या कसल्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमान व बाजलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर सेंट कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र घडोवन हाडटा. ताचो बरोयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी द्रावासो. हो तियात्र जातलो सेंट कॅथेड्रलाचे स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी.